ती म्हायती दोळ्या मुखार दवरपी माध्यम आयचे पिळगेक भुरळ घालता. तांचो मार्ग सुकूर करूं सुगूर केला. ताचेर आड नदर करूंक जावची ना जावं ताचें अस्तित्व वा म्हत्व आमच्यांनी न्हयकारूंक जावचें ना. आमी तुमी पळयलांत आसतलें की जें आमी डेलिगेशन डेलिगेट्स आसा, तांची नोंदणी आसा, ती सुद्दां ऑनलायन केल्ली आनी आमी अपेक्षा करता की ताची गती वाडली. महामारीच्या काळान जेन्ना सगळ्या निमलाचेर पळोवंक मेळटा आनी पळोवंक मेळटा आनी एक जमेची गजाल म्हणल्यार हे हे यूट्यूब चॅनला वयली ही गितां खूब पॉप्युलर आसात. ती फक्त गोंया पुरती मर्यादीत ना, तर जे गोंया भायर भायल्या देशांनी स्थायीक जाल्ले लोक आसात, तांकांय ही गितां खोस दितात. हें एनिमेशन काम अजुनूय सातत्यान आमचें चालूच आसा. ल्हान भुरग्यां खातीर काणयांचे ऑडियो विज्युअल बुक्स तयार केल्यात. शाणी मस्ती गिताचेर आदारीत नाचाचे व्हिडियो आनी कोंकणी भाशा मंडळाच्या वर्सभर जावपी कार्यावळीचें थेट सादरीकरण आमी करतात. त्या भायर व्याख्यानमाळ निमतान आयोजीत कार्यावळींतल्यान साहित्याचेर, इतिहासीक चळवळीचेर आदारीत जाणकारांची घेतिल्ली मुलाखतीचें दस्तावेजीकरण करपाचो वावर कांय प्रमाणांत कोंकणी भाशा मंडळ करता. ताचे भायर शब्दकोशा ॲप आनी चडांत व्हडलें काम केलां आसत तर कोंकणी भाशा मंडळान जाल्यार तें गुगल अणकार, जाचें पुराय श्रेय म्हाका दिसता कोंकणी भाशा मंडळाचे आदले अध्यक्ष चेतन आचार्य हांकां वतात. भुरग्यां खातीर कोंकणी भाशा मंडळाचो सदांच भर आसा भुरग्यांच्या बाल साहित्या खातीर. आनी ही जी जाणीव आसा की आयचीं भुरगीं, काल सुद्दां परिसंवादा भितर सूर आयलो की आयचीं भुरगीं रिएक्ट करनात, आयचीं भुरगीं आपल्या हक्का विशीं जागरूक नात आनी हो सूर फक्त गोंया पुरतो नासून भारता भितर आसा. आनी त्या खातीर पुराय भारतभर बाल साहित्याचेर कांय संस्था, कांय ट्रस्ट, कांय प्रकाशनां हांकां दिसता की आमी फाटीं पडल्या भुरग्यांक योग्य विचार दिवपाक पुस्तकां वाचन, पाठ्यपुस्तकां सोडून हेर वाचचें. आनी ह्या संस्था कडेन कोंकणी भाशा मंडळ जोडिल्लें आसा आनी आमी गेली 15 वर्सां जालीं सातत्यान हें काम करतात. देखीक, आयआयटीयन अरविंद गुप्त मनीस आपणाले पुराय एक बाल साहित्यान वर्णमुद्रा ही नेमाळें पळोवंक मेळटा. पूण संस्था संस्था म्हूण हें जें ऑनलायन साहित्य उपलब्ध करपाचो वावर नेटान काम करीत आसा. तातूंत भितर आनीक एक ग्रुपाचो म्हाका मुद्दम नमूद करचें दिसता, तें म्हळ्यार ध्यास कोंक केलाच आनी ते करीच आसात. पूण तांच्या वेबसायटीचेर अर्जपत्र, कोंकणींतल्यान सोपूत प्रतिज्ञा घेवपाचे नमुने, कोंकणींत भारतीय संविधानाचे ई बुक्स फॉर्म तुमकां तांच्या वेबसायटीर मेळटा. तांच्या यूट्यूब चॅनलाचेर वेगवेगळ्या कार्यावळींचो प्रशिक्षणाचे व्हिडिओ आसात, जाचो लाव सहजपण कोणूय घेवंक शकता. पूण कोणूय म्हणत की तांची हांगा थारान त्या त्या प्रांतान जे काम करतात तांचेर एनिमेशन करपाचो वावर जातलो आशिल्लो, कारण एनिमेशन म्हणटा तो सगळ्यांत म्हारग प्रकार. गोंयांत कोंकणी भाशा मंडळ सोडून इतल्या व्हड प्रमाणांत एनिमेशनाचो वावर कोण करिना हें खंतीन म्हूण सांगचें पडटा. आतां हांवें इतलो वेळ वाचिल्ल्या कामाची वळेरी पळयल्यार कोणाकूय दिसतलें आमी कितें तरी खूब करता, पूण जितली मागणी आसा तितली पुरवण जायना हें तितलें सत्य. आमी जें